एखादें शेत रोवपाक व्हडली जमीन आसपाक जाय अशें ना. आवड आनी इत्सा शक्तीक यत्नांची जोड मेळ्यार घराचे भोंवतणी तुम्ही भाजीपालो रोवन पीक घेवपाक शकतात. फोंड्या खडपा बांदावयल्या उत्तेजक कृष्णा शेटये हांणी हो प्रयोग यशस्वी करून दाखयला. पळोवया हो स्पेशल रिपोर्ट. हे फोंड्या खडपा बांदावयले नामनेचे उत्तेजक आनी गोंय विद्याप्रसारक मंडळाचो अध्यक्ष कृष्णा शेटये. फाटल्या 10 वर्सां सावन ते आपल्या बंगल्या लागसार आशिल्ल्या उक्त्या सुवादीन भाजयेचे पीक घेतात. भाजीपालो रोवपाची तांची आवड ही भुरगेपणा सावन. तांणी आपल्या ह्या पोरसांत भेंडे, कणगां, तांबडी भाजी आनी हेर जायत्यो सिजनल भाजयो रोयल्या. हे पोरसूं म्हणजे म्हजो बापूय आवय बी सगळे पोरसूं आमच्या पयलीं पसून घरान करताले आनी ताका लागून म्हाका एक ही भाजी तयार करपाची आवड निर्माण जाली. म्हणटकच हांव जी म्हाका जे कडेन जागा दिसता थंय बियो घालून तें झाड वाडयतां. तातूंतल्यान म्हाका पयलीं वाडयतालो, आतां म्हाका तातूंतल्यान एक आवड निर्माण जाली आनी हांव तें करूंक लागलो. आतां जवळ जवळ 10 ते 12 वर्सां जालीं हांवें सातत्यान हांगा हें किचन गार्डन तांचे कुडीचें थोडेंशें ल्हान भाजीपालो निर्माण तयार करपाचें पोरसूं करता. आनी ह्या पोरसांतल्यान आमकां जितली खावपाक जाय तितली भाजी मेळटा आनी म्हज्या मित्र मंडळीक कितली दिवंक जाय ती हांव तांकां व्हरून पावयता. घरान लागपी भाजी आसा ती तुमी विकती हाडिना? आमी ती चडशी हाडिना, चडशी पावसाळी भाजीच खाता. चडशी आमचे कडेन सुरण आसा, आमचे कडेन पोपाय आसा, आमचे कडेन वाल आसा, आमचे कडेन भेंडे आसा, आमचे कडेन तांबडी भाजी आसा, आमचे कडेन धवी भाजी आसा, आमचे कडेन ह्यो सगळ्यो भाजयो आमचे कडेन तेंडली आसा. सो ह्यो भाजी सगळ्यो तुमकां करूं जाता? सगळ्यो हळदीची पानां आमकां आमी नागपंचमी भायल्यान हाडिना. म्हजो विचार कितें आसा, आमी ज्या इश्कॉल आमी आतां चलयता गोवा विद्याप्रसारक मंडळ तांचो जागो आसा थंय अशीं बारीक बारीक कोर्सां करप आनी भुरग्यांक ताची आवड निर्माण करप आनी तातूंतल्यान भुरग्यांक शिकोवप की तुमी अशी भाजी लायली जर जाय जाल्यार ही भाजी तुमकां पावसभर खावंक पुरो जातली. चड व्हडलें कांय काम करचें पडना, फक्त रोवंक जाय आनी ताका तें शेण खत तें आतां फर्मागुडयेर वचून त्या रस्त्याचेर गायो हाकता ताजें आमी तें शेण जमा करून हाडटा. तुमी मागीर भूत कामार वचून हाडटा आमी शेण आनी तें शेण सुकयता. सुकयल्लें शेणाचो पावडर करता आनी पावसांत झाडांक घालता. तेच वरी ही आवड तो आपल्या भुरग्यां आनी नातरां भितरूय निर्माण करपाक पावला मारता. नातीक सुद्दां हांव दाखयतां जर्मिनेशन म्हणजे कितें. अंकूर, बिजाचो अंकूर कसो तयार जाता, ताजे वयर कितें येता आनी पोना जमनीन कितें वता हें ताका जर्मिनेशन हांगा रोखडें कळ्ळें. जर्मिनेशन म्हणल्यार कितें तें, नाजाल्यार इंग्लिशेन जर्मिनेशन करीत बसता न्ही तीं भुरगीं. म्हणटकच बी घालतकच ती कशी रुजता, तिचो कोंब वयर येता, मागीर मूळ पोना वता, हें सगळें तांकां हाजे वयल्यान प्रात्यक्षीक मेळटा. म्हणटकच म्हाका तें तांकां शिकोवपूय सोंपें जाता. म्हणजे भुरगे तांकांय हाजी आवड आसा करपाची. आवड आसा? हय हय. कितें एक हांव सांगूंक सोदतां, तुजे कडेन जर जागो आसा जाल्यार निश्चितूच तूं हें कर. तुका एक व्यायामूय जातलो, तुजें मन दुसरे कडेन रमतलें, तुका एक छंद मेळटो. छंद म्हणल्यार कितें, तुका एक कितें तरी काम करपाचें हॉबी म्हणटात ताका आमी इंग्लिशीन, तो तुका छंद जोपासपाक मेळटलो. तातूंतल्यान तुका मातये कडेन तुजो संबंद येतलो, तुका आवड निर्माण जातली आनी तुजें पोरसूं कशें तुवें तयार करचें तुजें तूं शिकतलो. असो म्हाका संदेश दिवंक जाय तांकां आनी तांणी तें अवश्य करचें. जाचे कडेन जागो 300 स्क्वेअर मिटरान जाणें बंगलो बांदला ताणें हें निश्चित करचें. ताच्या ह्या उपक्रमाची एक खास गजाल म्हळ्यार फाटल्या 10 ते 12 वर्सां ह्या कुटुंबान बाजारांतल्यान भाजी विकत घेवपाचें बंद केलां. त्या सिजना प्रमाण ते पीक घेतात. ह्या कुटुंबाक ताजी आनी हायजिनीक भाजी सरळ स्वताच्या पोरसांतल्यान मेळटा. व्यस्त वेवसायीक जिणेन लेगीत सैमा कडेन कृष्णा शेटये हांचो संबंद कितलो घट आसा हें आमकां दिसून येता. शारांतूय आमी घरगुती जिणेचो अर्थपूर्ण भाग जावंक शकतात हाचीच देख म्हळ्यार कृष्णा शेटये हांचो हो उपक्रम. रिपोर्टर स्वप्नेश चारी वांगडा, ब्युरो रिपोर्ट, द वॉइस फॉर गोय. Namaste, Subhash Faldesai ji. It's your 60th birthday and I'm so happy to wish you the very best of everything. A blessed and blissful birthday with the best of good health and happiness and peace and prosperity and absolute success in all your endeavors. You have always supported people with disability and I have had the joy of meeting you. So I wish you all the very best in the future. And I hope this birthday begins the next 60 years of a very healthy and successful life. Thank you. I'm Dr. Preeti Srinivasan
from Tiruvannamalai. I run Soul Free, a rehabilitation center for people with spinal cord injury. Thank you.